रेल्वे रुळाच्या दुपटीकरणाक खर विरोध करून जायत आसा. लोकांची परवानगी घेवचे बगर तांच्यो जमनी कब्जावन रेल्वे रुळाचें काम चालू आशिल्ल्याचो थळाव्या लोकांचो आरोप आसा. रेल्वे रुळाच्या दुपटीकरणाची पळोवणी करपाक शुक्रारा वास्कोचो उपजिल्लोधिकारी वेळसांव येवपाचो आशिल्लो. देखून वेळसांव धरून धरून शेजारच्या सगळ्याच गांवांतले लोक हांगासर जमिल्ले. रेल्वे प्राधिकरणाच्या कारभाराचे ह्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. अरे, तुमचं फर्स्ट ट्रॅक सुद्धा घातलं तर प्रॉपर्टी लोकांची in good faith they had given you. Now जबरदस्ती, दादागिरी, गुंडागिरी, you are trying to lay the second track, and as per our investigation and study of the Sagarmala plan, it shows a third track. We have been saying this for last 4-5 years. It does not end with the second track. It goes to the third track. So we are going to fight. जशें नॉर्थ गोवान तांणी आमची ती म्हादय विकून सगळ्या लोकांक त्रासान घाल्या, आयज आमी हें करूंक दिवचे ना. म्हादय फायट करतले, रेल्वेचे एगेन्स्ट फायट करतले आमी. लोकांनी आमचेच आतां प्रोटेक्ट करचें पडटलें, कित्याक हो सरकार is sold out. काल एक डिबेट आशिल्ली, okay, and the debate was supposed to be with the people and the authorities, railway authorities, and we were told that the railway authorities were asked so many times to come and participate. They refused. Why have they refused? They have refused because they know that the truth of the matter is not with them, that they are exploiting the people of Goa. They are treating us as if we are slaves. Okay, ours is a democratic setup. How can they do what they're doing with walking into people's land without permission? See, if you go to see आता फॉर्म 1 एंड 14 म्हणतो primary document, that is not the main document. आता जे लोकां कडेन हांगा जे पळय डॉक्युमेंट्स आहा न्ही, those are Portuguese टायमा वयले document which is showing the ownership. So let railway show, no, how they have taken over, how they have purchase. They have अरे, no form 1 and 14 is ownership. Primary document. So तांकां दाखोवनी न्ही बाबा आपूण खंयच्या वर्सा एक्वायर केल्लो, रेल्वे येवच्या पयलीं केल्लो काय बीजेपी सरकार येतकीर एक्वायर केलो तो सांगूनी मरे. डबल ट्रॅकिंगाची केस एक्चुली सबज्युडीस आहा ती दूदसागराचेर जे डबल ट्रॅकिंग आहा ते तांकां परत करपा लायला. So what is the need? इतली तुमकां कितें बाबा खाज आयल्या की हांगा परत परत तुमी येवन ही ट्रॅक घालपाक सोदता? पयलीं तें क्लियर जावनी. म्हणल्यार हाजे वयल्यान क्लियर जाता की हें सरकार फक्त क्रोनी कॅपिटलिस्टाचेर चलता. There is no acquisition. Land private लोकांनी घर म्हूण तुमी तरी करूंक सोदता जाल्यार आमी म्हाका दिसता हो हाय टायम आमी गोंयकारान गोंय सांबाळपाक एकठांय जावपा जाय. I am not talking about any political, any party, anything. I have come as a गोंयकार. म्हाका दिसता आमी सगल्यांनी गोंयकारांनी उलो मारता की आमी एकठांय जावया. आज तरी आमी तरी गोंय सांबाळनाय जाल्यार म्हाका दिसता आमगे मुखार येता त्यो पिळगी आमकां आमकां एक कस दितली, आमकां आमकां शिराप सोडली. आनी आज आमी समज तर आज कडेन आमी एक 10 जाण मरोन पडप कोता येता, हाली 100 लोक मरतलो.